देवाच्यो दुबो उत्पत्ती टू उगडापून वळेरीच्या 8व्या अंकड्याक तुमका माया मोगसो स्वागत आणि नमस्कार. या वळेरीचो आदलो म्हणजे 7वो अंकडो तुम्ही सगळो पळयला आसतलो. थंयसर आपणे आदारलेल्या पातकाक शिक्षा जावन कशें देवान आदामची आणि येवेची परीक्षा केली, तांकां कशी शिक्षा दिली म्हणून आमी समजून घेतले. देवान सोरपा लागीं काहींच सवाल विचारिनासतना ताका सीधा श्राप घालो. या तिनांमध्ये आमचो फोकस एवेचेर वा स्त्रियेक दिल्ल्या शिक्षेचेर आसलो. देवान श्राप दिल्लो वा मनशांनी देवाचे कुशे विरोध बसून आपणे जावन शिक्षा मागून घेतली, या सवालाक आमी जाप जोडून घेतली. प्रसूतपणा वेळा देवान स्त्रियेची दूख सडयता म्हूण सांगले आणि ही दूख हर संगत जल्माक हाडचे थंय मनशान सोंसचे दुखीचो काडच्या कष्टा वावटीचो संकेत जाता. दुखी विणे आमी कितेंच जोडूंक शकना अशें आसता. या दुखीक कारण कितें, कोण म्हूण आमी शिकल्या. ही आदल्या अंकड्याची समरी. तर आता स्त्रियेक लगती उत्पत्ती पुस्तकांतलो आनी एक गरजेचो विषय समजून प्रयत्न करूया. या विषयी बायबलाच्या सुरवेच्या बुकाच्या म्हणजे उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 3 वळी 20 हांगसर आमकां वाचूंक मेळटा. मनशान आपले बायलेक एव म्हूण नांव दिलें, कित्याक जी येतेल्या सर्वांची ती मूळ आवय. मनशान आपले बायलेक एव म्हूण नांव दिलें, कित्याक जी येतेल्या सर्वांची ती मूळ आवय. दादल्यान आनी बायलेन पातक आदरतच कितें जालें, तांकां भुमी वैकुंठान तावन भायर घालें. देवान सांगिल्लें पाळच्याकी आपल्या बायलेन सांगिल्लें पातेल्ल्या दादल्यान, तशें देवाच्या की चड सैतानाच्या वा सोरपाच्या उतराचेर बरवसो दवरलेल्या एवेन अशें दोगांनी आपणाचें नेमतेपण, मुग्धपण, इनोसेन्स फोगडायलें आनी आतां ती क्षणीक जाली. इमॉर्टल आसली, शाश्वीत आसली, आतां मॉर्टल जाली, क्षणीक जाली. धुळीतावन आयिल्ली, आतां धुळीक फाटी परततली. येदोळू तांची जिणी सुखाची गजडी जावन आसली, तर आतां तांणी दुखीक कश्टा संकश्टांक वेंग मारीचे पडले. देवान सवाल केल्ले वेळार आदावनू आपल्या स्त्रियेक सुखीदार करण आपणाचे हात धुले. एवेक पयलें पळयल्ल्या वेळार आदावनू नांव दवरूंक नातलें. बदलाक ताणें एक गीतच गायिल्लें. कसलें गीत तें? ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. ताच्या बोरीतावन तिका रचल्लें आसता आमी दोगांय एक आनी आमकां एकामेकां विंगड करूंक जावचें ना म्हूण ताणें ह्या मोगा कवना मुखांत्र परगटलें. हांव तुजो आनी तूं म्हजें हें चिंतापो हांगसर बळान दिसून येता. आनी आतां मोरणाची सावळी पडतच तो वेगळेंच चिंतूंक लागलो. आदामचो यूटर्न इतले सक्कड एका पातका वरवीं जालें, पूण काणी तितल्यार आखेर जाली गी ना, खंडीत ना. आतां तो तिचे लागीं राजी जाता आनी मुक्ली जिणी सांगाता जिवंक सुरू करता.
तो आपणाच्या स्त्रियेक एव म्हूण नाव दवरता. एव म्हूण नाव दवरचेचो अर्थ कितें? थोड्या बायबल शास्त्रा प्रकार आपणाच्या स्त्रियेक एव म्हूण आपोवचे मुखांतर आदाव मरणा आनी शिरापा विरोध आपणाचे प्रतिभटन दाखयता, प्रतिरोध व्यक्त करता आणि थोड्या प्रकार हो प्रतिरोधी न्ही, तिरस्कारी न्ही, बदलाक जिवितांतल्या बरवशाची परगटणी, प्रोक्लेमेशन ऑफ द होप इन लाईफ. कसलो बरवसो हो? आता तांकां मरण आयला, ती नश्वर जावंक पावल्या. या तांच्या निर्मोण्यात एक दीस बदलावन आसतली आणि तांकां सासनीक जिवीत परत्यान मेळटले म्हणचो बरवसो. द होप that there will be change in their destiny and eternal life will become available again to humanity. तोवळ म्हणसर एव जिवीत मुखारून वरून कुमक करतली आणि बरवशाचो दिवो जळशे पळयतली. एव वा इंग्लिशांत ईव म्हणलो शब्द हिब्रू भाषेच्या हाया HAYAH शब्दाक भोव लागशिलो. हाया म्हळ्यार जियोंक, टू लिव्ह म्हूण अर्थ. ती जियेतल्या सर्वांची आवय. देवाच्या उतराक आड वचून मरण हाडूंक कारण जाल्लीच स्त्री आता जिविताची दातार जाता. नवें जिवीत तिचे तावन येवचें आसा. जे कितें स्त्रियेन हाडलें ते मरणाच्या किवूंच तेंचं जिवीत. एव म्हणलें नाव मरणाक एक प्रतिरोध आणि पंतावफान कशें आसा. आपल्या बायले संगी मेळून दादलो आता जिवीत मुखारून वरूंक मुखार वता आणि त्या देखून तो तिका एव म्हूण नाव दवरता. सांगाता मेळून जिवीत मुखारून वरच्या मिसावांत आता ती फुडें सरतात. देवान दिल्लें ते मिसांव वाडा सडा आणि संसार भरा हे मिसांव रुथा करच्याक ती मुखार मेट काडटा. त्या देखून तिका दिल्लें जिवंत आसच्यांची आवय म्हणलें नाव बोसड सोपता. ही स्त्री आता केवळ बायल सांगातीन न्ही, बगार या संसारी जिवीत मुखारून वरचे एक साधन जावंक पावता. द सोर्स दॅट विल प्रिझर्व ह्युमन लाईफ ऑन अर्थ. आता एकल्यान आनी एकल्याचेर अधिकार चलोवचो वा एकल्यान आनी एकल्याक आपणाच्या मुठी भितर दवरूंक पळोवचें जावं दी चलना. बदलाक ती सांगाता फुडारात येवशी मेटां काडटा. मोइजेच्या आपोवण्यांत देवान आपणाचे नाव उगडापें केल्लें तुमकां कळीत आसतलें. हांव इजिप्ताक वेता, तुवें धाडलाय देखून, पूण थंय गेल्ल्या वेळार तुज्या देवाचें नाव कितें म्हूण विचारलें तर कितें म्हणो? तुजें नाव कितें म्हूण सांग म्हूण मोइजेन विचारल्या वेळार देवान आसा तो हांवूच, आय एम हू आय एम म्हूण आपणाचें नाव उगडापें केलें. आनी ह्या नावाक आनी एवेच्या नावाक एक लागशिलो गांस आसा. देवाच्या नावाक आय एम हू आय एम आनी एवेच्या नावाक एक लागशिलो गांस आसा. गांस कशें म्हळ्यार दोनी नावांचे मूळ हायाय. जिवंत आसल्ल्यांच्या आवयक तशें जावंक खंय तावन बेसांव मेळ्ळें. जिवाचो दातार देवा तावनूच न्ही गी. देवान मरणाक बली जाल्ल्या ह्याच मनशां तावन परतून जिवीत फालेशें केलें. ही स्त्री
एव देवातावन जिवीत जोडता आणि मुखल्या पिळगेक हस्तांतर करता. जेन्ना पयलो जीव तिचे तावन भायर आयलो तेन्ना म्हणजे कायनाक जल्म दिल्ल्या वेळार ती उद्गारता, सर्वेस्पराचे दयेन म्हाका एक चिरको भुरगो मेळ्ळो. सर्वेस्पराचे दयेन म्हाका एक चिरको भुरगो मेळ्ळो. हांगा कोंकणींत या उतरांचो अर्थ तितलो स्पश्ट जातेना, कित्याक भाशेची इल्ली अडकळ आसा, लिमिटेशन्स आसा. पूण इंग्लिशांत अशें सांगलां की आय हॅव प्रोड्युस्ड अ मॅन विथ द हेल्प ऑफ द लॉर्ड. आय हॅव प्रोड्युस्ड अ मॅन विथ द हेल्प ऑफ द लॉर्ड. देवाच्या आदारान हांवें एका जिवाक रचलां वा जल्माक हाडलां म्हूण जाता. हे एक संतोषाचें आनी दिनवासनेचें गीत वा कवन म्हूण लेखयत. आणि हे कवन एक देवशास्त्रीय सत उगडापे करता. थिओलॉजिकल ट्रुथ. कसलें सत्य? एक भुरगें एका दादल्या आणि स्त्रियेच्या मिलना वरवीं जल्मता तरी या जीवाचो धनी देव. जीव ताचेंच देणे. मनशान या संवसारी जीव मुखारून वरिचे म्हणून देवाचे योजन आणि हे मिसांव एवे मुखांत्र मुखारून वेता. हांगा एव कोण? एव सर्व स्त्रियांचो नमुनो वा प्रतिनिधी. म्हळ्यार या संवसारी जिवीत एका स्त्रिये मुखांत्र मुखारून वेता. या संगी ती एव दुसऱ्या एवेची वाट तयार करूंक आयिल्ली स्त्री. पळय वांजलांत स्नानीक जुवांव जेजू सोडवंदराची वाट तयार करता की ताका आमी इंग्लिशांत सोमयाचो फोररनर म्हणटा, वाट तयार करूंक आयिल्लो. तशें येव मोरी दुसऱ्या येवेच्या येण्याचे सूचन जावंक पावता. ती नजरेतांतली मोरी देवाची माता जाता मात्र न्ही, पवित्र सभेची माता जावन खरी एका कॅथोलिकाक या संवसारी जल्माक हाडटा. पेंतेकोस्त परबेच्या दुसऱ्या दिसा म्हणजे सोमारा दीस, पेंतेकोस्त केदाळाय आयतारा येता, ताच्या उपरांतल्या दिसा सोमारा दिसा मोरी पवित्र सभेची माता मेरी मदर ऑफ द चर्च म्हणजे स्मरण आमी करता. दुसऱ्या शेकड्याचो देवशास्त्री सा इरेनियस मोरयेक नवी एव कशें पिंतरायता. ती जावन आसा जियेंतल्यांची आवय. सोरपाची तकली चेन्सच्या पुताक म्हणजे जेजू सोडवंदराक ती जल्म दिता. जेजू नवो आदाव आणि मोरी जावंक पावता ताची सांगाती. शी इज द हेल्पर ऑफ क्राइस्ट, द न्यू ॲडम. एका लातीन कवीन सांगचे प्रमाणे गाब्रिएल दूताचे आवे म्हणल्या उल्यान इवाचे पातक रिवर्स केले. हे कोंकणींत सोबीत जावन कानाक पडना, इंग्लिशांत सोबीत जाता. गॅब्रिएल्स आवे रिवर्स्ड द sin ऑफ इवा वा ईव. जिवीत दिवची प्रक्रिया जी एवेतावन सुरू जाल्ली ती आता मोरी नव्या एवेतय संपूर्णयेक पावली. नव्या एवे मुखांत्र जल्मल्ल्या जेजून मोर्नाचेर जैत वरचे मुखांत्र मनुष्य कुळाक अन्यक पोटी सासनीक जिवीत फावो जालें. आदल्या करारांत म्हणजे पोरण्या तेस्तामेंतांत एवेन जिवीत मुखारून वेलें तर नव्या तेस्तामेंतांत मोरी या संवसारी जियेंतल्यांची माता जाता. दादल्यान आपल्या स्त्रियेक एव म्हणून बोलायलें न्हय गे. तशें नांव दिल्ली वेळ घडी पळया तिचेर शिराप घाल्ले उपरांत
कसलो शिरापतो, मरणाचो, प्रसूतपणार कष्टाचो, सोरपा आणि तिच्या पिळगे लागी झुजाचो. या इतल्या शिरापामध्ये म्हणजे निराशेच्या घडयांनी आदाम तिका एव म्हणून नाव दिता. अर्थ कितें? एव इतल्या सर्व संकष्टांक कारण जाली तरी बरवसो नपैंच जावना. तो सगळ्यांनी मरण, कष्ट, पिडा, झुजू, दुबाव पळयता तरी त्या सगळ्यामध्ये आपल्या स्त्रियेते ताका बरवसो नवो जीव झळकता आणि ताका तो एव म्हळ्यार जियेतेल्यांची माता म्हणून नाव दवरता. कशी हे बीन या संवसारी बरवसो जीव दवरूंक आसुल्लो तशे हर एका स्त्रियेक या संवसारी बरवसो जीव दवरचे एक विशेष मिसाव आणि एक अपूर्व जबाबदारी आसा. एका घरान पळया, एक आवय बरवशाचो दिवो सदां जळोसो दवरता न्ही गे. तिणे तो त्या लावीने पालवण अशें सत्राय घेवंक आसा. केदना भोंवतणीच्यो सगळ्यो संगती काळोखाच्यो आनी निराशेच्यो जाल्यो एव घट रावली. तिणे बरवसो सांडलो ना. हेंच न्ही गे हर एका आवयन करचे. जे कितें किर्लोवंक, पालेवंक आनी फुलोवंक आसा ताका सकड एव एक निदर्शन आणि नमून. The name Eve stands for all that is needed to germinate and nurture life. केदना आदाम तिका एव म्हूण आपयता म्हणजे जिवीत म्हूण आपयता तेदना तो हें सत मानून घेता. एका भुरग्याक जल्म दिल्लेंच एक स्त्री आवय जायना. तिणे मोग दिवंक आसा, लावंक आसा, पोसूंक आसा आनी भलायकी आनी सवकासाय दिवंक आसा आनी राखूंक आसा. मदर मस्ट लव, फीड, नर्चर, नर्स द वुंड्स अँड प्रोटेक्ट. असली आवयपणाची जबाबदारी पाळचे मुखांतर एक स्त्री खऱ्यान एक आवय जाता. एव राजी संदनाकी एक आदर्श. कशें जिवीत बरवसो जीव दवरूंक एक कारण गे तशें राजी संदनाकी एक आदर्श. ईव स्टँड्स ऑल्सो फॉर रिकन्सिलिएशन. पळय देवान आदामक सवाल केल्ले वेळार कितें म्हळें ताणें? तुवें म्हजे सांगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. एव एक सुखीदार करून तिका ताणें नेगारली आनी आतां हो मोडिल्लो संबंद परत्यान हांगासर घडचलो. दादल्यान तिचेर अपराध तापोवन तिका सुखीदार केलो तरी तिणें ताका सांडलें ना, तिणें ताका दुर्सल्लें ना. बदलाक ती राजी जावंक तयार आसली. हो तिचो मनोभाव मुखार सांगाता रावूंक कष्ट न्ही, अनवरां आयल्यारी एकामेकातावन अलग जायनासतना रावूंक आदार असो जालो. आज गो बायलांमध्ये झगडें जाल्ल्या वेळार पयलें राजी जावची कोणें? ह्या सवालाक तुमी जाप दिचे, म्हाका कळीत ना. ताणें आतां सांगाता सैताना विरोध, वाईटा विरोध आनी मरणा विरोध झुजोंक सुरू केलें. तिका एव म्हूण आपोवचे मुखांतर आमी सांगाता कितेंय करूंक शकता, कितेंय जोडूंक शकता, कसलीय पंथावाना फूड करूंक शकता म्हूण कळयलें. मरणाच्या त्या काळोखांत तांणी दोगांयनी बरवशाचो उजवाड फांकलो. ह्या उपरांत साल्वासावाच्या चरित्रेंत दादल्याक आदाव म्हूण आपयतले. तो सर्व दादल्यांक उगम. तशें एव सर्व स्त्रियांची प्रतिनिधी. आदाव मातयेतावन वा धरणीतावन आयिल्लो, ताका
मातयेंत रचिल्लो आदामा म्हळ्यार माती वा धूळ म्हूण अर्थ. एव म्हणचे नांव जिवीत नावाच्या मुळांतून आयलां. हे नांव जिविताच्या दातराकी लागशिल्ल्या संबंधाचे. ही दोन्ही नांवां सांगाता घालतना मनुष्य जिविताचो शेवट समजूंक आदार जाता. कसलो शेवट तो? मातयेंत आयिल्लो आदाम मातयेक वेतलो तर एव आमकां जिविताक वाट व्हरतली. अशें जिवीत आनी मरण दोन्ही मनुष्य थंय एकामेका चिडकून आसचें आमकां स्पश्ट दिसता. Adam, who came from earth, would return to earth, while Eve would lead to life. Life and death are intertwined in the human beings, Adam and Eve. इतल्यार हो आंकडो संपलो. तर आमी कितें शिकल्या हांगासर? जेन्ना देवान एवेक रचलो आनी आदामा मुखार हाडलो तेन्ना ताका ताणें नांव दिलें. कितें म्हूण नांव दिलें? नारी. नारी न्ही, नारी. तोच जाप दिवन म्हणटा पळया, नारातावन काडल्या. नारी कित्याक? तिका नारातावन काडल्या. Adam called his helper woman. It was who she was, a reflection of her origin out of man. सुरवेर तो तिका नारी म्हूण आपयता कित्याक ताका नारातावन काडलोलो, ताच्या बोरयेंतावन रचल्लें जाल्ल्यान. आतां तोच दादलो तिका दुसऱ्यान नांव दवरता, दुसरे पोटी नांव दवरता आनी कितें आपयता? एव म्हळ्यार जियेंतल्या सर्वांची आवय. पयलींचें नांव नारी स्त्रियेचो उगम आनी मूळ कितें म्हूण दाखयता, तर दुसरे पोटी दिल्लें नांव तिचो शेवट, फुडार कितें म्हूण दाखयता. ती जियेंतल्यांची आवय आनी जिवीत मुखारून व्हरचेंच तिचे मिसांव आनी फुडार. Her naming as Eve reflects her destiny. Eve is to be the mother of all humans. हांव चिंता तुमकां हांगासर जायतें चिंतूंक अवकाश मेळ्ळो. नव्यो संगती तुमी समजल्यात. तर हो व्हिडिओ हेरांक शेअर करा, हेरांक धाडा. तांकांय ही समजूनी मेळोवन दी, तांची बायबलांतली जाणवाय वाडोवन दी. दुसऱ्यान हो व्हिडिओ लायक करा. तुमी लायक करचे मुखांतर हो व्हिडिओ हेरांक मेळोवंक, टॉपअप जावंक अवकाश जाता. आनी ह्या विशयांत तुमची बोगणां कितें आसा, तुमची जाणवाय कितें आसा, तुमचो नियाळ कितें आसा, तुमचें रिफ्लेक्शन कितें आसा तें कमेंट बॉक्सार बरोवन घाला. देव बरें करूं. मुखल्या आंकड्यांत तुमकां मेळटा मोग आसूं.